सुभाष मासो साइडीन राव सुभाष झाले साइडीन माशे माशे तुम्ही फाटले ना तुम माशे साइडीन राव सर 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 माशे फुडे पेडण्याची पुनव ही गोंयात तसो खूब व्हडलो उत्सव कोजागिरी पुर्णिमेच्या निमित्तान हांगा पुर्णिमेचो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव गोंयांत हांगाचो जाता. दर वर्सा देवीच्या दर्शना खातीर वेगवेगळे भक्तगण हांगासर येता. शिवाय उपरांत म्हाकाय बी देवीचें दर्शन घेवपाचें दर वर्सा योग मेळटा. सबेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांवें देवी कडेन मागणें केलां परत एकदां गोंयांत सुख समृद्धी गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत जावची. म्हज्या बरोबर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष राज्यसभेचे खासदार डॉक्टर सदानंद कानवडे म्हणजे पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर माजी आमदार बापसोपटे प्रेझेंट आमदार बापूजी दारुलकर सगळे आसा. देवी कडेन मागणें आसा की अशाच पद्दतीन गोंयचो विकास करता आसतना माननीय मोदीजी ते परत एकदां 2024 सरकार येवचें ही देवी कडेन मागणी आसा.